सतरा पडो तुमचे कडेन सांगता की म्हाजो पळय एक दुकान आसा 25 वर्सां जालें हांवें दुकान घालता ही एक भाटकान पळय आसा ती म्हाका कितें आसा ती म्हाका कळपाक जाय हे भाटकांनी कसली हें लुकसाण आसा तेंय बी म्हाका तिणें दाखोवन दिवपाक जाय पोलीस सांगता तेजे पेपर आसा पेपर कोण वाचल्या कोणेच वाचूना आनी ती म्हाका व्हरता परत परत तिका कोणूच आपयना पुलीस कित्याक लागून हां ती खंय येता हेजें कार्ड चलयता म्हणजे लंडनचें कार्ड चलयता त्या पुलिसांनी म्हाका लंडनचें कार्ड दाखोवन दिवपाक पडटलें कसलें कार्ड ती चलयती आनी तांकां कसलो फायदो आसा पळय न्हू तेंय बी म्हाका तिणें दाखोवन दिवचें पडटलें तशें आमगेलें एम एल ए कडेन खंय लोक सगळो गेलो आनी हांवें दोन दुकान लायलें म्हणून सांगता पळय बाकीच्या कडेनूय बी चार चार दुकान आसा तेणें कशें तांकां विचारूना आं तेणें कित्याक ताजो कायदो घेवना ताका जाय तेणें रोडार येवचें आनी सगळें पयशे विशांता कडल्यान कितलीं दुकान चालू जालें ती हांवें दुकान म्हाजें फक्त पावसाचें उदक म्हाका भितर पडलें म्हणून सायडीन आयिल्लो मागोवन घेतला ते एपार म्हाका भरूंक मेळना जालो म्हणून हांवें तें दुकान घेतलें पूण एका लुकसाण कसलें जालें तें म्हाका दाखोवन दिवपाक जाय मुन्सिपालिटी एक्शन घेयना पुलीस एक्शन घेता पुलीस येवन येवन म्हाका सांगता यो पुलीस स्टेशन आपयलो तुका असो कायदो हो पुलिसांनी काडलो कसलो तोय बी म्हाका दाखोवन दिवपाक जाय न्हू हांव आतां 25 वर्सां जालें हांव तुमकां सगळें दाखयता म्हाजे पेपर दाखयता सगळें म्हाजे तुमकां दाखयता हांव एक बायल मनीस हांव भितर लायताली तो लुगार म्हाका इल्लोसो मेळ्ळो म्हणून हांवें दुसरे कडेन मागोवन घेतलेलो आसा तेन्ना म्हाका येवन येवन सोदता काल म्हाजे पुलीस येयले आनी सगळें व्हेले इतलें म्हाका लुकसाण जाल्लें आसा हे फावटी 4 लाखाचें म्हाका लुकसाण जालें म्हाका भरपाई करूं कोण दिता हांव प्रमोद सावंता कडेन मागता हांकां तुमी विचारता एम एल ए आमचे विचारते हे बायले पळय तूं गोवन कितें सोदता तें कारण कितें लोकांनी तुका जास्त लोक तुका सांगतलो तूं कसो आयकतलो तुवें एक एक घरांत चार चार गव्हर्मेंटाचे मनीस दोन दोन घातल्या म्हाका म्हागे भुरग्यांक दी म्हाज्या भुरग्यांक दी नाल्यार म्हाका सर्वीस दी हांव म्हाजो हो धंदो सोडटा 25 वर्सां जालीं हांव हो धंदो करता तुवें कितें म्हणून हें करून दवरलें तें म्हाका पयलीं सांग म्हणून नाल्यार तुजी फुडें हांव गेलें तुवें म्हाका सांगलें कितें तेजी भयण वळखीची तेजी भयण आपल्याक फोन करता हें म्हाका कोता येवपाना तेजी भयण म्हाका लागना म्हाका म्हाजें पोट पळय खंय भरता न्हू वर्सा एकदां फक्त म्हाका 10-10 दीस दीस दिवाळी 10 दीस नातलां 10 दीस हांव तुजे कडेन कसलें परमिशन मागना ती बायल तुमी तिका आपय म्हणल्यार तिका खंय अटॅक येयला अटॅक येयली जाल्यार ती घरा कडल्यान कामां कशीं करता मोबायला वयली तुमी कामां कशीं आयकता आनी आमी गरीब तुमचे लोक फुड्या लायनी थंय वचून उबी रावपाक जाय आं आमकां कॅर ना मतां कोण दिता आमी दिता म्हणून तुमी निवडून येता आमी मतां दिता म्हणून तुमी निवडून येता नाल्यार तुमी निवडून येवपाना लंडनच्यान तुमकां मतां येयना ते बायलेक तुमकां सांगपाक कळटा तुमी इतली तिका कित्याक सोदता तुजी कितें प्रॉपर्टी आसा रस्तो तुजो रोड तुजो म्हाका दाखय पेपर दाखय सगळें तुजें म्हाका दाखय मागीर हांव पयलें सोडटा तेन्ना तिका तुमी इन्क्वायरी पयली करची पडटली नाल्यार हेजेर हांव फुडें एक्शन आनी घेतलें ती बायल म्हाका अशी पळय सोदता आनी तुमी पळय तिजें सगळें आयकता न्ही आनी बाबा हेणें एम एल एन आमचें पळय हे सगळें लोकांले आयकून तुवें पळय म्हाका हें भायर उडयलेलें आसा आनी ते फुडें तूं विचार कर हांव तुका कांय सांगना मुन्सिपालिटी हे बायल कित्याक वचना पुलीस स्टेशनारच कित्याक वयता आनी धंदो म्हाजो धंदो म्हाजो जांवयाचो न्हू तो म्हाका हॅल्प करता आनी पुलीस ताका सोदता महेश यो महेश यो आनी ती महेशाचेर कशी कंप्लेन दिता जांवयाचें दिवपाक शकना कित्याक हांव म्हागे 25 वर्सांचो धंदो आनी तो हाताचो ताका तुमी ब्लेम करूं शकनात पुलीस आं म्हाका बरां न्हू तुमी म्हाका आपयता आनी तिका आपयना कित्याक लागून कित्याक लागून तिणें पेपर तुमकां दाखयल्या सारकी प्रॉपर्टी आसा ती 8 लोकांची प्रॉपर्टी आसा हांव सांगता तिका विकूंक मेळना तिणें म्हाका भितरलो मनीस धाडून काडून घेतलें म्हाजे कडल्यान हांवें काडलें बरे भशेन तिणें म्हाका तेन्ना सांगलें आपूण तुका 10-10 दीस दिता आतां ती म्हाका दिना कित्याक लागून तिका विचारा तिका पयलीं विचारा आनी तिका अरेस्ट करपाचें म्हाजें हांव परमिशन दी तुमकां तिका अरेस्ट करची म्हणून कित्याक लागून करिना तुमी म्हाकाच कितें आपोवन व्हरता आमी गरीब म्हणून ती श्रीमंत म्हणून म्हागेली दोगां भुरगीं लग्न जालीं गेलीं आपल्या आपल्या संवसाराची म्हाका कोण फाल्यां पळयतलो म्हाका फाल्यां कोण दितलो ना जाय तें तुमी दिता आतां म्हाजी भरपाई करा 5 लाख म्हाका पयली लॉस जाला हांव म्हाजी भरपाई म्हाका दी हांव एम एल ए सांगता म्हाका दी तुवें पळय हे लोकांनी खोबरी आयकून पळय म्हाका भायर उडयलें आनी सगळे लोकां पळय तुवें फुडें काडले हो धंदो म्हाजो आशिल्लो म्हणून हांगा बाब घनश्यामा सुद्दां खबर आसा म्हणून तेणें म्हाका हो धंदो चालू करून दिल्लो तूं कर म्हणून म्हाज्या घोवाक आनी हांव चालू दवरलेलो 25 वर्सां हांव नासतना बाकीच्या लोकांक तूं सगळ्यांक दिता आनी म्हाका भायर उडयता यो आख्या यो आनी कितलीं कितलीं दुकानां जाल्यार ती तूं पळय आनी तुजे कडेन कोणें यो पळय म्हाजे चाडी केल्या न्हय ताकाय बी विचार तुका परमिशन तेंचें कितें आसा भितरल्यान लफडें आसा काय म्हण तुमचें कसलें तांकां विचार म्हाका विचारूं नाका हांव एक बायल तुका सांगता हांव तुजें बरें बरें आसा तुजे फाटल्यान हांव आशिल्लें पूण तुवें म्हाका मातशें भायर उडयल्या कारणान म्हाका येना आतां तुवें म्हाका भायर उडयलें कळ्ळें न्हय हांवें तुका कांय म्हणना आतां तुज्या दारांत गेलें तुवें पूण म्हाका ना म्हणलें कित्याक तेंय बी म्हाका खबर ना लोकां सांगण्यांनी हें करनाका स्वता दोळ्यांनी आपूण पळोवपाक जाय आनी मागीर उलोवपाक दोन केलीं म्हणटा तुमी म्हाका कशें हांवें दोन केलीं ती दाखय आनी मुखार तेणी म्हाज्या फाटल्यान येवन 2-3 केलें गव्हर्मेंटाचे मनीस तूं कशें दिता तांकां रायट आनी म्हाका कितें रायट ना एक भायले मनशे हांव सांगता न्ही तुका ती पळय सांगपा म्हळ्यार एक हें केल्लें क्रिसमसाक जें हें काडटा हें करताले सेल करताले आयटम्स विशांता सायडीन रोडा भायर वयल्यान
थंय आज पुलीस वचून काडून घेतलो, पुलिसान वचून काडला. फर्स्ट टायम हांव पळयता की पुलीस वचून काडटा ते. हरशीं मुन्सिपाल्टीन वचून काडप आसता. हे पुलिसांक कोण धाडलें हे खबर ना लोकांक, सगळें खबर आसा. सो हे गोंय काडटा हे जालें इतलें करून. मागीर एक ट्रान्सफॉर्मर आसा, दुसरे वाटेन एक गाड आसा, तो नॉन गोवन मायग्रंट. त्याच गाड्याक प्रोब्लम जायना कोणा, जो सामको ऑल टायम आसता तो. हे फक्त 10 दिसां खातीर हे बिजनस करताले ते बाय सेलींग हे क्रिसमसाचे जे आयटम्स आसा ते. तांकां काडपाक तुमकां पुलिसांक फूल रायट येयलो. कुमदाद बिल्डिंगा मुखार हांगा फुटपाथाचेर हे जाता, ऑक्युपाय जाता, थंय कित्याक पुलीस पावना? थंय धाडपाक शकना आमदार पुलिसांक. सो हे जे विंडिक्टीव पॉलिटिक्स आसा लोकांचे, हे मातशें बंद करपाक जाय सांगपाक म्हणल्यार. आनीक दुसरें जे आतां आमी जेन्ना मोदी हेजो फोन येता. Thank you.